प्रेज गॉड, हालेलुया. जिता सुडका आणि आशीर्वाद ह्या कार्याक परत्यान तुमकां स्वागत. हे नांव सांगतना भोव संतोष, कित्याक म्हणल्यार आमकां सुडका जाय आनी आमकां आशीर्वाद जाय, आमकां बच्चाबी जाय, आमकां सडवण जाय आनी कोणाच्यान साथ ना ते जावन आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. जेजून आमकां सुडका बच्चाबी 2020 वर्सां फाटल्यानच दिला. हो संदेश आमी हर एक दीस परगट करतना कोण देवा थंय ना, देवाच्या राजा विशयान कळीत ना ताका सुडका जाता. जो कोण जेजू क्रिस्ता वळखता ताका आणखी जाणवाय मेळटा, देवा विशयांत मोग कळटा, देवाचो मोग कसो म्हूण कळटा. तितलें आसतना ताची महिमा कितें जाता तांच्या जिवितांत चड आनी चड वळखतली, सडटली आनी देवाक चड आनी चड मोग करूंक शकतली. तशें जाल्यान आज सबार जाणां सुडका जाय. खंयच्या विशयान सुडका जाय? सबार जाणांक पातका विशयान सुडका जाय. सबार जाण पातकाच्या मेळेपणान पडून आसा, तांकां कळीत ना कशी आमी सुडका जोडची. कोणी म्हाका सुडका दिला? खाली हांव क्रिस्तांव म्हूण जल्मार पावना, क्रिस्ता थंय आसा की, क्रिस्ताक मात हांव परगट करते आसा की, क्रिस्ताच्या वाटेर चलती आसा की, ही सुडका खंडीत जाय हे शिकोवण मेळटा. तशें जाल्यार एक मोठ्यान मागणें करून घेया. बाबा तुका महिमा जे क्रिस्ताच्या नांवान हो संदेश तुज्या हाती समर्पण दिता. उज्या रुपार महिमेंत आनी अद्भुत रितीन तूं चलय. जाय आसले सर तुजे आदार करपा बेसा, महिमा दिवन चलय. पवित्र आत्मे देवा उलय जेजू क्रिस्ताच्या विशयान, देवबापाच्या विशयान, पवित्र आत्म्याच्या विशयान महिमा दिवंक हे मागणें करता तुवें बळोवन पुता नजरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन. प्रेज गॉड. आतां आमी संदेशाक वयच्या पयले कोलोसायकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 2 वाक्यां 13, 14 आनी 15 वाचून घेवया. जायत गी. थंयसर एक काळार तुमच्या अपराधाक लागून तुमी मेलात आनी सुन्नत करूंक नातल्या कुडीन जीवन आसल्यात, तरी देवान तुमकां नव्या जिवितांत भरले. नव्या जिवितान भरले. हांगासर समजून घेवचें की एक काळार आमच्या अपराधाक लागून आमी देवा थावन अलग जाली. इजाया प्रवादी पुस्तकांत 5 आनी 9 वाक्य 2 सांगता, तुमची अपराधा, तुमची पातकां म्हाका एक खंदक जावन तुमकां आनी म्हाका वेगळ्याच्यान हाडला म्हणून घेवन. म्हणल्यार अर्थ इतलेंच, देवाचे आमची पातकां आज सर्गींच्या राजाक वचूंक आडखळ आसात. आमचे अनितीपण वा अविधेयपण वा कितें जावन दी देवाक आडखळ आसली संगती सर्गींच्या राजाक वचूंक आडखळ आसात. तशें जाल्ल्यान ह्या संवसाराक एक पवित्र देव जाय आसलो, पवित्र मनीस जाय आसलो, पवित्र आत्म्यान जल्मलो मनीस जाय आसलो, पाताक नातलो मनीस जाय आसलो. तो पाताक नातलो मनीस देव बापूच मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो जेजू म्हणच्या नांवान. ताणें ह्या संवसाराक संपूर्ण सुडका 2020 वर्सां फाटल्यान दिली. हालेलुया. 2020 वर्सां फाटल्यान ताणें सुडका दिली. तितलेंच नासतना कोण कोण ताका वळखतात, कोण कोण ताचे वाटेर येतात, ताका संपूर्ण सुडका आनी आशीर्वाद जातले. ताचें नांव जेजू क्रिस्त. ताच्या नांवान तुमकां सुडका आसा, ताच्या नांवान तुमकां आशीर्वाद आसा, ताच्या नांवान तुमकां महिमा आसा, ताच्या नांवान तुमकां भलायकी आसा, ताच्या नांवान तुमकां बरेपण आसा, ताच्या नांवान संपूर्ण तुमकां जैत आसा, ताच्या नांवान. तशें जाल्ल्यान हांगासर समजून घेवची की एक काळार तुमच्या अपराधाक लागून तुमी मेल्यात. वय कोण कोण पातक करता, कोण पातकान जियेता, कोण जेजू क्रिस्ताक वळखना. कित्याक जेजू क्रिस्ताक वळखचे? आमकां जाय एक नितीवंत, आमकां जाय एक परिशुध्द रगत, आमकां जाय एक सोडवण. आमच्या बळान, आमच्या जाणवेन जायना. कित्याक आमच्या आदाव बापान ताणें कितें केलें म्हळ्यार ताणें सैतान मुखार तो सलवलो. ताच्या कुडींत थावन आयिल्ल्या हर एक पातकाक आवयच्या गर्भांत आनी करनेंत आमी कितें जावंक पावली म्हळ्यार पातकी सैम जावंक पावल्या. आज आमकां सुडका जाय. पातकाक आसून सर्गींच्या राजाक वचूंक जायना. पाताक कितें म्हण मागीर हांव सांगतलो जाल्यार आमी कितेंय वायट करता जाल्यार, वायट म्हळ्यार काले देवाक वळखनासतना रावचें. अविधेयपण, व्याभिचार, हंकार, राग, मोसर, जिद्द, फारेपण, अन्याय, मोस, दगलबाजी, इमाजो पूजा, आराधन करचे, देव नातल्याक आराधन करचे. हे सर्व कितें करता म्हणल्यार देवाच्या सैंबत हावन, देवाच्या आश्रयात हावन, देवाच्या महिमेवंत परसळात हावन आमकां अलग करता. हांगासर पळय एक काळार तुमी तशें जावन आसल्यात. सुन्नत नातल्या
कुडींत जीवन असल्यात तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरली. आज नव्या जिवितान भरली म्हळ्यार कशें मुखार हांव सांगता. सर्व आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्यात. जो एकलो जेजू क्रिस्ताक वळखता ताणें आनी अपराधा विशयांत पातका विशयांत ताणें खंत करचें नाका. कित्याक म्हळ्यार जेजून ताजे पाताक कुर्सार उमखडून ते नाश केलो. जेजू तुवें स्विकार केल्या वेळार तूं पातकाक मेलोय. क्रिस्त तुजे थंय जियेता. तूं नवी रचना जातवय, नव्या जिव्यान भरतलोय. ही जिविताची खबर हेच क्रिस्ताची सुवार्ता आज तुमकां परगट करती आसा. आमी मरण पावचे नात, सस्तांच्या सस्तांक जियेता. आमी जिवंकूच आसा. एक जिवीत सर्गार आनी एक जिवीत यमकोंडार. एक सुखाचे जिवीत सर्गार आनी कश्टाचे जिवीत नालिसायेचे वळवळेचे यमकोंडार. आज आमच्या हातींत आसचे आमकां खंयचे जिवीत जायचे. आमचे पवित्रपण कित्याक पवित्र जिवीत जायचे. देव आमचो पवित्र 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 दळबरांचो सरस्पर्तो. पवित्र जाल्ल्यान आमी पवित्रपणान जिवंक जाय. पवित्रपणान जियेतली हर एकली सर्गींच्या रासांत वेतात. ते आमच्या स्वबलान न्ही, आमच्या स्व कंट्रोलान न्ही, आमच्या स्वशक्तीन जायना. आमकां एक अमोलीक राखा जायची. आमकां अमोलीक परिशुद्ध जाल्ली एक मनशाचो मार्गदर्शक जायची. तसो जावन आसा जेजू क्रिस्त. ताणें आमकां कितें केलां. 2020 वर्सां फाटल्यान ताणें आमकां संपूर्ण सुटका दिला. आज आमच्या बळान जायनातले सर्व ताणें करून दाखयले. धर्मशास्त्र परिपूर्ण आसलो जाल्यार गी मनशाच्या पातका वरवीं तो परिपूर्ण जावंक पावना. आनी धर्मशास्त्र पात्योना जियेतले साबार जाण आसात. धर्मशास्त्रांत साबार नियम आसात. एक नियम मोडल्यार गी तुवें कोणाक वयताय. पूण क्रिस्ताक पात्य येतलो सर्गींच्या रासाक पाता करूंक सांगिना, मोडूंक की सांगिना. तुवें चुकून पडल्या वेळार की क्रिस्ता लागीं मागता आसतना सोम्या आज आमी चुकलो. हांव म्हज्या दोळ्यांनी, म्हज्या उतरांनी, म्हज्या करण्यांनी हांवें आयकोनच्यान हांव इल्लेशें चुकून पडलो सोम्या. म्हजी पातकां बक्षी जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान म्हूण मागता आसतना हे सगळें आमकां बक्षणे मेळटली. हे सगळें आमकां सुटका मेळटली. परतन आमी देवाची भुरगीं जावन आणकी नव्या बळान नव्या शक्तीन गरुडाच्या पाकाट्या बरी आमी वयर उपतेल्या. प्रेज गॉड. कितले बरी संदेश ह्यो. देवाक जावं दी महिमा. मुखार वयता आसतना कायदेसरी आमचे विरोध आसल्या अपराधाचे लेखपत्र ताणें पुसून काडले. कायदेसरी कायद्याक कितें कायदो आसलो. कायदो आसलो आमकां सुमार 600 वयर असले कायदे नियम धर्मशास्त्रांत आसले. ते कायदे दवरून येतालो. देवाचे उपदेश आयल्या वेळार पातकाक एक रूप मेळ्ळे, पातकाक एक स्वरूप मेळ्ळे, पातकाक एक आधार मेळ्ळे. देवाक मान दिनारा पाताक, आई बाबाक मान दिनारा पाताक, इमाजो केल्यार पाताक, हे सर्व पातकाक रूप मेळ्ळ्या वेळार सैतान ते दवरूंक लामता. आज कित्याक आसा अवकाश. कोण कोण ते करता जाल्यार तो असो लेखपत्र दाखयता. अळे जेसू, अळे बापा, हांगा संवसारांत तूं सांगताय हांगासर हो मनीस तुज्या उतरा प्रकार जियेना. हाचेर तुजी काले रजवडकी जाले ना. ही म्हजी रजवडकी म्हणून पत्र दाखयता. हे पत्र म्हूण गेले कुर्सार जेजून. पूण कोण जेजूक वळखता ते पत्र त्याच दिसा म्हूण पडता. ताका जो संदेश प्रगट करी जाय. हांव क्रिस्तांव जावन जल्मलो फावना. हांव क्रिस्ताचो जालो जायचे. सबर जाण हांव क्रिस्तांव म्हाका नाका सुवार्ता अन्याक दिया. जेजू क्रिस्ता थंय नातले हर एकले अन्यत. आमी सांगचे कोणाक तांकां हांकां बोट दाखयता ना. क्रिस्ताक वळखा नातली, क्रिस्ता थंय नातली. क्रिस्त नांव घेतलेली फावना ताचे सांगता जियेची. आनी हो पवित्र पुस्तक कोणा हाका ताका दिल्लो न्ही, तो म्हाका तुका वैयक्तीक जावन दिल्लो. तो वैयक्तीक जावन आमी वाचूंक आसा, वैयक्तीक जावन समजून घेवंक आसा, वैयक्तीक जावन सुटका घेवंक आसा, वैयक्तीक जावन आमी आशिर्वाद जोडूंक आसा. म्हज्या डॅडीक आशिर्वाद मेळ्ळा, म्हाकाय मेळटा. तुका आशिर्वाद जाय जाल्यार तुज्या डॅडी कडेन येचे. कोण डॅडी? सरकार आसा तुजो डॅडी. आमचो बापा सर्गींच्या, आमचो बाप सरकार आसा. तो डॅडीचें नांव जेजू क्रिस्त. त्या डॅडी कडेन आयिल्ल्या वेळार तुका सुटका जाता, तुका बादशावी मेळटा, तुका महिमा मेळटा. तुजें लेखपत्र सैतानान दवरून घेतलो. मोगाच्या भावा भयणी चिंतूंक पुरो. हांव सरकार वयता, हांव सरकार वयता. तुवें सांगलें कुडलें सरकार वचो न्हय.
सरगर वसाचे जाल्यार तुवें जेजू काणगेचे जेजूचे इन्फ्लुएन्स आसाचे जेजू तुजो सोडवणदार जायचे जेजू तुजो बापी जायचे जेजू तुजो रक्षक जायचे जेजून तुका बादशाही दिवचे ताणें ऑलरेडी कुर्सात दिलो पूण तू स्वीकार तुवें आतां करीचे जेन्ना तू स्वीकार करते जल्माचे आनी करण्याचे दोन्ही पातक त्याच घडये बोगसतात जल्माचे पाताक आसा करण्याचे पाताक आसा जल्माचे पाताक आदमाने येवे थावन आयिल्ले करण्याचे पाताक तुवेंच करचे वाडले उपरांत आमी आदम येवेक बोर दाखयते रावंक जायना तांणी कशें चुकोवन पडले आदगी आमी गे चुकोवन पडटा हर एक दीस तशें जाल्ल्यान जेजू क्रिस्तान नवो आदम जावन अकरेच्या काळाचो आदम जावन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 ताणें आमकां संपूर्ण सुटका दिला आतां ताका वळखतली कुडीची भुरगीं जायनासतना आत्मीक आदमाची भुरगीं जाता आदम म्हणल्यार जेजूची आत्मीक आदम म्हणल्यार जेजूची भुरगीं जाता तो आमकां बाप जावंक पावता कुडींत जल्मून आयिल्ली भुरगीं कुडीचो आदम जाल्ल्या त्या कुडीच्या आदमाक समन पडलेली आत्मीक सैन जल्मल्ली जेजू क्रिस्त आदम म्हणल्यार ताका जल्मल्ली भुरगीं आज आमी कोणाची आमी समजून घेवची आज आमी कोणाची आज आमकां देवान कितें केलो आज आमच्या हातीन दिलो सत तुमी समजून घेवची सुटका जोडची नाच जाल्यार लेखपत्र काणून सैतान तुजे वयता सकल पर्यंत पुरो लेख हो देव मुखार सांगतना तुका सुकोवन घेवंक जायना सायद ओ आज तुझे लेखपत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान दोन नितळ कर ओ जेजूची सुटका तू बसून मागून घे जेजू क्रिस्ताचो आशीर्वाद तुझ्या जिवितान येता आसा स्वीकार कर मुखार वता आसतना कैदेसरी आमचे विरोध आसले अपराधाचे लेखपत्र ताणें पुसून काडले बेश्टे पुसून काडूंक ना आपले रक्तान काल्वारीर जेजून आपले रागा दिले काल्वारीर कशे रागा दिले म्हळ्यार मोगच्या भाव भयणी कितले कस सोंसला ताणें तितले भिरांकूळ रितीन मुखार वयता आसतना आनी ते कुर्सार खिळोवन नाश केले खंय नाश केले कुर्सार खिळोवन ते नाश केले अधिकाऱ्यांक आनी पदवेक ताणें पाडाव केले अधिकारी ह्या संवसाराचे अधिपती ह्या संवसारान ओ आदमांत ताणें चोरयेनी घेतले हांकारान घेतले मोस्त्रान घेतले वा गुपीत कुतंत्रांनी ताचे थावन वण घेतलो तो अधिकार आनी पदवी ताणें कुर्सार पाडाव केले नाश केले मोण घाले ते सर्व ताणें थंयसर संपादले परिपूर्ण केले आज कुर्सार उमकळटल्या म्हणल्यार कुर्साचो संदेश घेवन तुमच्या संगता आयला आमी तो संदेश कितें म्हणल्यार कुर्सार उमकळ्ळो जेजू पुनर्जीवनपण जालो ताका सत म्हणटली कोणी नाश जायनात तुमकां सुटका मेळटली संपूर्ण मरणांतले संपूर्ण एमकोणांतले संपूर्ण पातकांतले पाताक आसास आमी सांगता कडू केंपाद पाप केलेला कराकी होयतलो आज तांबडे जाले तुझे पाताक दोन नितळ करता हिमाबरी म्हणटा जेजू ओ हिमाबरी आज हिमाबरी दव करूंक तो आसा तुजे सांगता हिमाबरी तो ओ नितळ करूंक तुका आपोवणें दिती आसा हांव कितें पाता करता म्हणजे सवाल तुजे लागीं आसल्यार हे पाताक आसल्यार सोड आनी हे पाताक सोडचे मात्र न्ही जेजू मात्र हे पाताक तुका सुटका दिवंक शकता तुज्या स्वत बळान तुवें कोणा कडेन सांगल्यान जायना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें ती सुटका जोडून घेवची घरांत बरयल्ले पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 19 वचता रक्त मसातान उब जाता ती कृत्या स्पष्ट वळखून घेवयेत व्याभिचार अनिष्कळपण पोजडेपण मूर्तीपूजा माट दुश्मनकाय झगडे मोसोर राख स्वार्थ मानाभेद तंड पेलसो पडसळ बेबदेपण पानोत्सव आनी असले सकड हाच्या विशयान हांवें तुमकां सात्रे सांगला आनी परत्यान हांव सांगता असले करतात ती देवाचे रास जोडिशी नात असले करतात ती देवाचे रास जोडिशी नात गलत घरांक बरयल्ले कोरींत घरांक बरयल्ले पत्र पयले पत्रांत अध्याय 6 हांव वाचता अध्याय 6
वाक्य 9 तावन 11 पर्यंत परत्यान ते सांगता हे सुतार अन्याय करतले कोणी देवाचे रास जोडूंक पावचे नात म्हणून तुम्ही नेनात की फटवण पड नाकात पळ्यांक फस्ट आज साबारतान हेत प्रॉब्लेम फटवण पडत्यात कळीत असून गी तांकां धैर्य पावना झुजोंक धैर्य पावना तुम्ही झुजचे नका तुम्ही सांगा सताक रावता जेजू तुका जेजू झुजतलो आज खबर जाणा की कितें बघता म्हणल्यार हे संदेश कोणाच्या फायद्याक आमी सांगिना तुमच्या फायद्याक तुम्ही सुडका चढल्यार तुका आशीर्वाद तुका सुडका तुका बच्चबी सर्गेंच्या तुका येतेश्ट फोळ मेळटले तू सर्गार आसतलोय सस्नाच्या सस्नाक तू जी येतलोय मोरा नाय तुका बच्चबी मेळटली जर तर तुम्ही हे स्वीकार करूंक ना जाल्यार कितें जातलें म्हण पवित्र पुस्तक सांगता येमकोणाचो उचो उज्याचे आकटे थंयसर सस्नाच्या सस्नाक आसचे किड्यो आनी सैतान सांगता तुम्ही सस्नाच्या सस्नाक जे पडटले आनी थंयसर बरो जागो न्हय उज्याचो सरोवर तो देवाचें उतर स्पश्ट आमी बेश्टोंक सांगिना निजायकी आसा तशें तें आसा देवाचें उतर कितें आसा तें सत ते उतरान कितें बरयलां सत ते उतर कोणाक उलयता कोण देवाक सोदता कोण देवाची जाणवायना ताका ते उतर मेळ्ळ्या वेळार तो स्वीकार करता एक मनीस आसलो तो वेता आनी अमोलीक रत्न सोदून घेवन ताका अमोलीक मोतयां मेळ्ळ्या वेळार ताचे आस्तपदी विंगता आनी ते शेत मोला घेता म्हणटा वय जेजू तुका मेळ्ळ्या वेळार तुजे अमोलीक आसा म्हण चिंते त्यो कोयर तुवें सोडी जेय आनी जेजू क्रिस्ताच्या रासांत नवे जिविताक तुवें भरती जाल्या उपरांत नवे जिवीत तुवें चेय पोरनो वायन गेलो नवो वायन पोरणे वस्तूर गेले पिंजून आतां नवे वस्तूर तुवें नेसलाय ते वस्तूर संवसारान दिल्ले वस्तूर न्ही जेजू क्रिस्तान तुका परजळीत वस्तूर दवे दिलो ते वस्तू तुवें न्हेसून त्या वाटेर चलचें तुजें भोव गरजेचें सवन आसा बाबा भयणी संपरून पड नाका हांगासर सांगता फटवण पड नाका देवाचें उतर सांगता मनीस सांगिना हांव सांगिना देव सांगता तुका जेजू सांगता आसा तूं कोणाक मोगार लेखताय संवसारी मनशाक की जेजूक तुझे आस्त आनी तुझे ऐश्वर्य तुझे काले कुडीची विश्वगी आनी खंयच्याक तूं मोगार लेखून आसाय खंडीत जावन फटवण पड नाका हांगासर सांगता आसा फटवण पड नाका व्यभिचारी परत्यान सांगता आसा 2 व्यभिचार आसा देवाक सोडून व्यभिचार करचे अन्य देवाक पुजा कर आनी कुडीची व्यभिचार ही दोन्ही व्यभिचार नाका तेजे उपरांत सांगता बोंबे पुजा म्हूण घाला बोंबे म्हणल्यार गोंबे मुर्त्यो इमाचो फोटे खंयचे रूपणे करूंक ना म्हळ्यार करूंक ना आनी तुमी हांगासर आमकां कितें सांगेत वा आनी कोणाकी सांगेत आनी कोणाकी सांगे अशें न्ही तशें न्ही म्हणून जेजू मुखार गेल्या वेळार तशें अशें कांय चलना थंय वचून तुवें न्हीद करचें न्ही जेजू तुका न्हीद करूंक बसतलो हे देवाचें उतार हे मनशाचें न्ही हेका तुवें सुटका जोडी जेय नाजाल्यार तुका आशिर्वाद मेळना कित्याक म्हळ्यार देवान तुका जिवंत मंदीर केलो आनी खंयचेय मंदीर खंयच्या रुपणा विरोध वचून पडोवंक नसो रुपणा मुखार वचून पडोवंक आसा गे मंदिरान तुमचो जिवे देवाचें मंदीर देवाचें उतार सांगता देवाचो आत्मो तुजेर बिडार करनासा देव तुजे थंय जिवन आसा फटवण पड नाका देवाचें उतार समजून कोण ते वास तुजो पवित्र पुस्तक काड भायर आल्तारी वयर दवरूंक न्ही वा खंयच्याय कोणशार दवरूंक दिल्लो न्ही तो बूक तो तुवें समजून घेवंक सर्गींच्या राजाचो हारसो तो हारसो पळयल्या वेळार तुजे मुखामळ दिसता पवित्र पुस्तक पळयल्या वेळार तुजे पवित्र सर्गींचे रास कितें म्हूण तुका कळीत जातले प्रद्वारी सलिंग कामी आज दादले सांगता खासर स्त्री सांगता सलिंग कामी दोघी जाण आसतात तसले नो देवान सांगला ना म्हळ्यार ना चोर अपस्वार्थी अमलखोर आज आमच्या समाजेन कोंकणी उलयच्या समाजेन आम्हाला पिवण इतले भिरांकूळ जावन आसा की कोणी त्या विशयान खंडन करून सांगिनात अमलखोर अमल पियेतेल वचनात ताचे उपरांत खोटे जिबेचे लोभी हे कोणीय देवाचे रास जोडूंक शकचे नात असले लेखपत्र जेजून कुर्सार खिळोवन नाच केले तुझ्या पासून म्हज्या पासून तो हुमकळलो रिप्लेस जालो तुझ्या बदलाक तो म्हज्या बदलाक तो कुर्सार हुमकळून ताणें कितें केलें म्हणल्यार
कायदेसरी असले आमचे विरोध अपराधाचे लेखपत्र ताणे पुसून काढले आणि ते कुर्सार खेळून नाश केले. ते नाश केल्या उपरांत आणि कोण तो उक्त करतलो समजून काढून घ्या. अधिकारांक आणि पदवीधरांक त्याने पाडाव केले. ताजी तकली धाडायली सैतानाची. असं तुका सांगते सांग आपल्या जायतेवन परगट परिवारान ताणे तांकां कैदी कशे वेले. आज जायतेवन परगट परिवारान तो तुका आपण ओळख येते असो. ओ सुटका सोड. जेजू तुका सुटका दिते असो. जेजू तुका आशीर्वाद दिता असा. ना मरण त्या गावान, ना पिडा, ना कष्ट, ना खंचे वळवळे. सदांक सस्नाचे सस्नाक समृद्ध आणि बालायकसं गावतो. सर्गींचे रास ससनाचे जिवीत. ससनाक ससनाक तू जिये थाय. कष्ट म्हणजे ससना वैभवाचे जिवीत. तुझे घर तू कितल्यांगा तू सर्गींच्या राजापासून जोडते तू वावर करते तितलेच तुका देव थंयसर वैभवन भरतलो. ताकाच देवन कोरिंथीकांक बरयले पत्रांत दुसरे पत्र अध्याय 5 हे तुम्ही वाक्य 17. तसे म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्तात जियेता तर तो एक नवी रचना जाता. तो एक नवी रचना. पोरणे ते गेले आणि सगळे नवे जाले. आज तुझे पोरणे सैम सोडूंक ना जाल्यार नवे जावचे खंय थावन. जेजू तुका सुटका दिता, जेजू तुका आशीर्वाद दिलो, जेजू तुका कुर्सार संपूर्ण बचावी दिलो, तुका आपयलो. देवाचे उतर सांगता तू येऊ येऊ सम्यात येऊ हांव तुका सुटयता, हांव तुका बचावी दिता म्हणून सांगला. त्याने ऑलरेडी दिला कुर्सार जायत गी ते स्वीकार कर. तशें जावन कोण तशें म्हणल्यार कोण क्रिस्तात जियेता तर तो एक नवी रचना. आनी पोरणे करनाका जायत गी. पोरणे करून सरकार वयता म्हूण सांगूंक जायना. 6 जाण आसात आज जे येतात क्रिस्तात येतात पवित्र स्नान घेतात पूण पोरणे सैंब सोडिनात, पाताक सोडिनात. तसे जिवंक खंय सर्गी देव पवित्र पुस्तक सपोर्ट करना त्या उतराक. पातका विणे जियेचे, खाता विण जियेचे, निष्कपट जावन जियेचे, पवित्रपणान जियेचे, नीतिवंतपणान जियेचे. अन्याय दगलबाजी खंयचे मोस राख हांकार पडसाळ कोणाकी पांय ओडचे ते करून जिवंक सर्गीच्या राजांत देवाचे पवित्र पुस्तक ताका सपोर्ट करना. तसली देव जेजू क्रिस्त मध्ये कशें विचार आसा. तेदला ती 10 देडयो आसात न्ही गी तू 5 सोडली आणि 5 उवार नेली तशें जाता. फटवण पडनाकात देवाच्या भुरग्यांनू. कोणी जावन दी अशें शिकयता जाल्यार देवाच्या उतरान तांकां सांगा. आयकना जाल्यार थंय तो पांय निसरया. देवाचे उतार मोडोवंक कोणेय शिकोवंक नसो. देवाचे उतार ते परिपूर्ण करूंक आनी तुमकां परिपूर्णातेक देव जेजून हाडला. जेजून कितें केलां तेच करा. हांवें केल्लें कर म्हूण सांगिना. जेजून कितें केलां क्रिस्तान खंयची वाट दाखयला, खंयच्या वाटेर तुका वचूंक सांगला ते कर. तेन्ना मात तुका सुटका आनी बचावी. आज हांवें तुका सांगचें पातकांतान तुका सुटका जाता, एमकोणांतान सुटका जाता, नासातान तुका सुटका जाता. तूं नवी रचना जातोय. पोरणे ते गेले आतां तूं नवो जालोय. ताकाच नवें जावंक तुमकां ही सुवार्ता दिवची. म्हाका कल्याक सुवार्ता दिते हांव क्रिस्तांव म्हणल्यार तूं जेजू स्विकार केले गी. जेचे वाटेर चल तेच गी. पवित्र पुस्तक वाचले गी. पवित्र पुस्तक आसले समजून घेतले की ते कितें म्हणटा तुवें आयकले गी. वा त्या वाटेर तुका त्या वाटेर चलोवंकूच तुमचे तुका दिल्ले तुका सेवक जाले ते आसात गी. आड वाटेर जाले ते आसात. तुका सर्गेंच्या राजार वापरून वर ते आसात गी. तुजी पवित्र तुमी सांगची पवित्र सभा, तुवें वयची पवित्र सभा. म्हाका कळीत ना. कळ्ळें तुका. आज 6 जाण पवित्र सभा म्हूण सांगून नांव दवरूंक नासात. सकळ पवित्र जावंक साधना. जेजूच्या वाटेर चलतात ती पवित्र सभा. सतानाने त्या पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां त्या प्रकार चलतली. हांगासर सांगता तो एक नवी रचना जाता. पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाले. आज जेजू सांगता कितें म्हणल्यार पोरणे सकट गेले आज ते नवे जाले म्हूण ते आसा. जेजून तुका संवसाराचो वसवाट जावन केलो. तूं सूर्य बरी पर चलतले नितिवंताच्या कारांत वा नितिवंताचे राजवाडकेंत सर्गींच्या रासांत. हे करूंक तुका आपोवणें दिलो. आज हांवें सांगचें इतलेंच. आज संवसारान पयशे भंगार आस्त बदीक सकट आसूंक पुरो. तूं कितलेय ग्रस्त जावंक पुरो. सुटका ना जाल्यार तुका बचावी ना मा. तुवें तितले ग्रस्त जोडले व्यर्थ जाले. पूण सर्गींच्या रासांत तुका वेत आसा जाल्यार सर्गार तुवें पळोवचें जाल्यार
तू काही थंयसर ससनाच्या ससना जिवंक आपण दित्या जेसू गाळाय कर नाका फाल्या म्हण नाका फाल्या फाल्या म्हणटले फाल्या जायनासतना सरले पापिया निर्भाग्य पापू ना सणशी जाल्यार तू इफेरनांत वेशी खंडिसो फाल्या फाल्या म्हण नाका फाल्या म्हणटाना अळे तुका ते मोन्य बूक सांगते असं मोन्य बुकांत 29 वाक्य 1 वाजता 29 वाक्य 1 वाजता सुख दाखवून दिले उपरांती आपले काळीज दारूण करता तो मनीस अचानक मोडून पडतलो आणि ताका वाकतच आसचे ना असा बरं अचानक अयो बरे मारून सेबा कुडले जालो कुडले गेलो हांगा संवसारांत बरे आनी पाड म्हणल्यार कुडले न्ही सद्गी चाराजन तो बरे गेला गी ससनाक जीव गेला गी एमकोटा गेला म्हूण पळय हांगासर ताणें कशें मरण पावयेत कुडींत बालायकी नासतना कितें जावन तें जिवीत वचून पुरो देवाच्या भुरग्यांक न्ही हांवें सांगलें पूण 11च्या घडये पर्यंत यो जेजू म्हूण उलो मरोक एक अवकाश मेळटला सांगलें हांवें सेबाजी कितलें वळवळाचें मरण म्हणून सांगता थोडी जाण हांगासचें मरण इम्पॉर्टन्स घेयना तूं खंय गेले दुसरो जगो सरकार गेले एमकोणार गेले ते इम्पॉर्टंट घेता साबार जाण आसत अयो तेजे अचानक बरें मोर नसीब ताणें ससनाचें सूख जोड लागी सोडवून जोड लागी सर्गींचे बादशावी जोडलाई हे तुझ्या हातीन दाखोवन दिता सूख दाखोवन दिल्या उपरांत गी सोडवण आनी बादशावी सुडका जेजूच्या हातींत आसा ते तुका दिवंक आपयती आसा वळखून घे त्या वाटे सर दोळदंप्या बाबा तुका महिमा सोम दी विशेष तरान ही सत लोकांक परगट जाली भुरग्यांक परगट जाली जेजू वळखून त्या वाटे चलोवंक पवित्रात्मे देवा तांकां कळय आनी ससनाचें जिवीत तांकां बासाय म्हणून मागता ते दिलाय ते जोडूंक ते मुखार धांवन येवन दी आनी तुकाच अत्रे घेवन हे मागणें करता तुजें बळून पोता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन प्रेज गॉड आसरे चॅनल पळयते रावा आमेन.